भारतीय विकास आघाडीची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू हांची भारताची पहिली आदिवासी बायल म्हण राष्ट्रपती पदाचेर निवड जाल्ल्यान भाजपान गोंयांत विजय मिरवणूक घडोवन हाडली। या वेळार कुणबी लोकनाच सादर करून तिचे जैत मनयले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आनी हेर आदिवासी फुडारी या वेळार हजर आशिल्ले। एनडीएची जी प्रेसिडेन्शियल कॅन्डिडेट आशिल्ली श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हांचो विजय जाल्लो आसा आनी ती महामहीम राष्ट्रपती जाल्ली आसा। आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे जे ध्येय आसा की सबका साथ सबका विकास हें सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची एक ध्येय आसा तें अशा सगळ्या गोश्टींनी दिसून येता। आनी एक महिला आनी पिछड्या वर्गातली महिला आज देशाच्या इतक्या मोठ्या स्थानाचेर बसल्या। ह्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी भारतीय जनता पक्ष हो अंत्योदय तत्व जेन्ना आमी म्हणटात की आमी शेवटच्या मनशा कडेन पर्यंत पावपाचो एक ध्येय घेवन आमी फुडें वतात, त्या हातूंतल्यान खंयचोच वर्ग ह्या समाजांतलो फाटीं उरपाक जायना। आनी सगळ्यांचो सर्वसमावेशक अशें सरकार, सर्वसमावेशक अशें धोरण हे सरकार हे करता, फुडें व्हरता आनी ताजोच एक भाग म्हणून कालची निवडणूक जावन आसा। एक बरें पावल म्हाका दिसता आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, JP नड्डाजी आनी अमित शाहजीन जे पावल मारलेलें की एक बारीक ST समाजाक जे आसा न्याय दिवपी बायल, ST समाजाक लागून झगडपी बायल, कार्य करपी बायल, लोकल लेवलाचेर कार्य करपी बायलाक जे आसा आयज जे आसा एक खंय तरी जस्टीस दिवपाची आनी येदो व्हडलो कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचेर व्हरून बसोवपाची हें फक्त धोरण जे आसा फक्त भारतीय जनता पार्टी आसूं शकता की कशें जे आसा कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाचेर व्हरून बसोवप हें म्हाका दिसता सगळ्यान पयलीं नरेंद्र मोदी बाईचें जी आसा जी दृश्टी आसा ह्या वच जे आसा हें करूं शकता। हेज्या पयलीं आमी पयलें आसलें NDA जे आसा गठबंधन जे आसा अबुल कलाम असले सायंटिस्टाक बसून जे आसा तेमी जे आसा प्रस्थान दिल्लें आनी हें दाखोवन दिता की ही पार्टी जी आसा सगळे समाजाक सगळे जे आसा संस्थाक जे आसा वांगडा घेवन वयता। खरें म्हणजे देशाच्या इतिहासान पयले फावट एक ST समाजाची बायलमनी जी आसा ती ह्या देशाची राष्ट्रपती जाता, एक सगळ्यांक अभिमानाची गजाल आसा। दुसरे फावट एक महिला राष्ट्रपती जाता, पूण त्याच बरोबर आमी पळयतात की ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्युशन जें आसा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान बरयल्लें तें सदांच बारीक मनशाचेर, बारीक समाजाचेर तो वयर सरचो हेचे खातीर काम करपी आनी अशा पद्दतीचें कॉन्स्टिट्युशन आसा। आनी आयज द्रौपदी मुर्मू जी आसा ही ST समाजांतली बायल मनीस जी स्वताच्या कश्टाचेर वयर सरली आनी आयज कश्ट काडीत काडीत ती आयज हांगासर आयज देशाची प्रायम मिनिस्टर, देशाची प्रेसिडेंट म्हणून तिचें आयज खरें म्हणजे इलेक्शन जाल्लें आसा। ही आमकां सगळ्यांक एक अभिमानाची गजाल आसा। द्रौपदी मुर्मू हे भारताचे राष्ट्रपतीपदी विराजमान जातली फाल्यां 24 तारखेक आनी तांचे जो जय आसा, जैत आसा त्या जैताक लागून आमी हो सगळे मोठ्या प्रमाणान खुशी। काल मडगांव जालें, फातोर्डान जालें, आयज हांगा जालें। वेगवेगळ्या भागांनी मोठ्या प्रमाणान फटाके आसताले, गोड धोड आसताले, मिठाई आसतले आनी नाच खुशेन हो सगळो जल्लोष करता। खरें म्हणल्यार भारत स्वतंत्र जावन 75 वर्सां जालीं आनी 75 वर्सान गांधी कुटुंबी डायनेस्टी हो परिवाराचें एक हें राज्य आशिल्लें, साम्राज्य आशिल्लें। पण ही जनजाती पिछडा जो सगळो समाज आसा हांकां सगळ्यांक मुख्य धारेन हाडपाचो प्रयत्न केन्नाच जावना आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी त्याच बरोबर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डा हांचें हांव अभिनंदन करता। तांच्यांनी समाजांतले वंचीत पण कर्तबगार जे आसात त्या कर्तबगार लोकांक फुडें हाडपाचो हो तांचो प्रयत्न आसा।